मे 23 तारखेक जे सुरू जाल्लें ते फायनली 18 जून म्हणजे रेव्होल्यूशन डे दिसा सोंपलां. गोविंद गावडे हांकां आपल्या मंत्रिमंडळांतल्यान चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ड्रॉप केल्लें आसा. आज सांज म्हणसर ही सगळी खबर आयली आनी सुरवातेक कन्फर्मेशन जावपाक टायम लागले. सुरवात अशी जाली की गोविंद गावडे हांणी जेन्ना एक ट्रायबलांची मिटींग आशिल्लो, इव्हेंट आशिल्लो जो ते मार्केट बिकॉज ऑफ बाळी एजिटेशन थंय 2 जाणांक हुतात्म्य पत्करले आयले तेन्ना तांणी जो स्टेटमेंट केलो तांणी म्हटलें की ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान जें चल्लां तें सारकें चलना. खुबश्यो फायली भायर येवन घेता, श्रमशक्ती भवना सकयल कितें जाता हें सगळें तांणी जेन्ना उलयलें तेन्ना एक वादळ उठलें आनी तेजे उपरांत जें सुरू जालें तेन्ना आज काडटले फाल्यां काडटले अश्यो खबरो येताल्यो. सो फायनली 18 तारखेक म्हणजे आज 18 जूना दिसा तांकां मंत्रिमंडळांतल्यान ड्रॉप केल्लें आसा. आमी सद्या आसा गोविंद गावडे यांच्या घरा कडेन आनी तांकां जेन्ना मेळ्ळें तेन्ना तांणी एक शॉर्ट रिएक्शन दिलें. तांणी म्हटलें की रेव्होल्यूशन डे दिसा आपल्याक हो रिवॉर्ड मेळ्ळा कारण आपूण डावन ट्रोडन कम्युनिटी खातीर उबो रावलो आनी आपूण तांच्या खातीर उबो रावतलो. आतां हाजे खुबशे नॅरेटिव्स भायर सरता. खुबशे कडेन आमी पयले ट्विटांनी सांगलें की गोविंद गावडे बंडखोरीच्या तयारीत, गोविंद गावडे फुडें काय करणार, ह्यो सगळ्यो गजाली सद्या आयिल्ल्यो आसा. पूण ते बंडखोरी करतले काय ना करतले ते फाल्यांच कळटलें की सद्या तरी तांणी शॉर्ट रिएक्शन दिल्लें आसा. दुसरी गजाल म्हणजे आमी मुख्यमंत्र्यांक ट्राय करपाक कॉन्टॅक्ट केलो पण मेळूना. पूण बाकी कडेन आमी वाचिल्ल्या प्रमाणे मुख्यमंत्र्यांनी कन्फर्म केल्लें आसा की तांकां मंत्रिमंडळांतल्यान काडला. दामू नायक जे भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष आसा तांणी ही खबरी कन्फर्म केली. तांणी म्हटलें की इट इज एंटायरली अ डिसिजन ऑफ स्टेट गव्हर्मेंट आनी राज्य सरकारान तें डिसिजन घेवन ते काडिल्लें आसा. दुसऱ्या वटेन आनी एक वावड्यो सुरू जाल्ले आसा की फक्त गोविंद गावडे न्ही जाल्यार आनी 2-3 जाणांकूय काडपाचें सद्या विचारान आसा. पूण त्या वावड्यांक सद्या तरी सपोर्टींग कांयच येना. अशें दिसता की येता ते फुडल्या 3-4 दिसां भितर आनी 2-3 जाणांक तरी मंत्रिमंडळांतल्यान काडटले आनी थंयच्यान रिप्लेसमेंट जातले. अशें आयकपाक येता की सभापती दुसरे जावपाचे आसा आनी ताका लागून हें जें एंटायर सद्याचें जें सर्कीट आसा तें चेंज जातलें आनी नवीन मनीस मंत्रिमंडळान येतले. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार हे सगळे बदल तेन्ना घडटा की आतां फक्त 1 म्हयनो उरला आनी हेज्या उपरांत विधानसभा सत्र सुरू जातलें. आनी विधानसभा सत्र हे फावटी 18 वर्कींग डेजचें आसा म्हणजे पुराय 1 म्हयन्याचें सत्र आसतलें आनी 1 म्हयन्याच्या सत्रांत विरोधकांनी वेगवेगळे जे प्रश्न मांडटा ताका उत्तर दिवचें पडटलें. आतां सद्या तरी गोविंद गावडेंची जी डिपार्टमेंटां आसा ती सीएमा कडेन वतली जो पर्यंत नवीन मंत्री जावचो ना किंवा नवीन मंत्र्याक ते खंयच्याय मंत्र्याक ती डिपार्टमेंटां दिवची ना. सो सद्या आयच्यान तुमी अशें म्हणूं शकता की फुडल्यो राजकीय घडामोडी ज्या गजाली खातीर सगळे जाण राविल्ले त्यो घडामोडी सद्या जावपाक सुरवात जातली. तुमी पळयत रावत गोवा न्यूज हब कारण आमी हाजेर जो मेरेन कन्फर्म जायना तो मेरेन बातमी आमी छापिना. घडी तुमकां दिसत आसत एकाद्रे की डिले जाता जाल्यार सुद्दां एक याद दवरा जो मेरेन 100% कन्फर्म जायना तो मेरेन आमी बातमी छापिना. गोविंद गावडेक जेन्ना काडलें म्हणून आमच्या हातीन प्रूफ आयलो तेन्नाच आमी ही बातमी छापली. आतां फाल्यां हेजें रिएक्शन कितें जातलें गोविंद गावडेन काडल्या उपरांत ते पणजे वतले, मुख्यमंत्र्यांक मेळटले, ह्यो सगळ्यो गजाली आमी तुमच्या मुखार हाडटले. पूण सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणजे येता ते कांय दिसां भितर हांव परत रिपीट करता थोड्यो राजकीय घडामोडी जातल्यो. तातूंत राजकीय घडामोडी म्हणजे कॅबिनेटान बदल जावपाची शक्यताय आसा. सो ताका लागून पळयत रावात गोवा न्यूज. तुमी पळयतात GNH. पळय गो पाड पोडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आनी पौष्टिकतेची हमी आनी त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आनी बरेच प्रोडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता